येवकार हांव श्वेता गांवकर. सुरवेक आयच्यो हेडलायन्स. 45 दिसांत घेयात पंचायत वेंचणुको. उच्च न्यायालयान सांगले सरकाराक 3 दिसांत करात सुरू प्रक्रिया. पोर्तुगीजांच्या तेंपार बांदिल्ले पूल रस्ते अजून ठणठणीत, पूण कोटींच्या अटल सेतूचेर पडटात फोंड. PWD मंत्र्या कडेन गोंयकारांनी मागल्या जाप. एकोणतीसांनी 30 वेर घसघसतलो पावस. 30 ते 40 किलोमीटर वेगाचो वारो दितलो सांगात. हवामान खात्याचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. उच्च न्यायालयान आयज राज्य सरकाराक 45 दिसां भितर पंचायत वेंचणूक घडोवन हाडपाचो आदेश दिलो. तशेंच फुडल्या 3 दिसां भितर तशी अधिसुचोवणी जारी करची अशें सांगलां. ह्या विशयाचेर गोवा 365 वेगवेगळ्या अधिकाऱ्यांकडेन संपर्क करपाचो यत्न केलो. सप्टेंबर ऑक्टोबरा मेरेन वेंचणूक घेवपाची तयारी करप सरकाराक व्हड लजेची गजाल जावं येता. फुडल्या 3 दिसां भितर पंचायत वेंचणुकेचें वेळापत्रक जाहीर करपी अधिसुचोवणी जाहीर करपाचो आदेश उच्च न्यायालयान सरकाराक दिला. पंचायती संस्थांचो कार्यकाळ फाटल्या सप्तकात सोंपलो तेन्ना सरकारान 180 पंचायतींचेर प्रशासक नेमिल्ले. याचिका दाखल केल्या उपरांत सरकारान सुमार सप्टेंबराक वेंचणूक फुडें धुकलपाचें कारण पावस म्हण सांगिल्लें. पूण न्यायालयान हे समर्थन मान्य करूंक नाशिल्ल्यान बेगोबेग वेंचणूक प्रक्रिया सुरू करून ऑगस्टाच्या मध्याक वेंचणूक घडोवन हाडपाचो आदेश दिला. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. पोर्तुगीजांच्या टायमार आमच्या लोकांनी केल्ले पूल रस्ते अजूनय तिगून आसात. तुमी भायल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक हाडून बांदिल्ले पूल आनी रस्ते रोखडेच व्हांवून वतात. भायल्यांक कॉन्ट्रॅक्टां दिवचे परस गोंयकारांक कॉन्ट्रॅक्टां दिवन पळयात. अभिमान दिसपा सारकें काम करून दाखयतले. अटल सेतूची पावसांतली अवतिकाय पळोवन गोंयकारांनी PWD मंत्री निलेश काब्रालाक आव्हान केलां. 2019 येरादारीक उक्तो जाल्लो मांडवी वयलो तिसरो पूल म्हटल्यार अटल सेतू. अख्खें गोंय ह्या पुलाचे सुरवाते पासून ते पूल जाय मेरेन व्हडा कौतुकान पुला कडेन पळयताले. 5 किलोमीटर लांबायेचो आनी 581 कोटी रुपया खर्च जाल्लो हो पूल अभिमानाचो विशय जावन राविल्लो. पूण हालीं तो वादात सापडला. 5 किलोमीटर लांबायेचो आनी 581 कोटी रुपया खर्च जाल्लो हो पूल अभिमानाचो विशय जावन राविल्लो. पूण हालीं तो वादात सापडला तो पुलावयल्या अपघातांक लागून आनी व्हांवून वतल्या डांबराक लागून. पुलावेली फोणकुलां दिसान दीस वाडत आसात. लोक आता भौशीक बांदकाम मंत्र्याक थेट प्रश्न विचारपाक लागल्यात. ऐकात संजय बर्डेक. हे आता बसलेले मिनिस्टर भायल्या लोकांक घट धरता, भायल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक घट धरता आनी तांकां कामां दिता. अख्खे गोंयकार जे इतले गोंयांत रजिस्टर कॉन्ट्रॅक्टर आहा तांकां आफोवन घे. तांकां सांग आमी तुमकां कामां दिता, आमचे गोंयचे रस्ते बरे जावपाक जाय आनी गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर खरेंच मनासून काम बरें करतले आनी आपलें नांव पिड्ड्यार करून दिवचें ना. कामां काडटाना कशीं काडटात? गोंयकार कॉन्ट्रॅक्ट जर आमचे कॉन्ट्रॅक्टर गोंयकार जर आसा न्ही तेंचे कडेन क्लास 1 बी आहा, क्लास 1 आसा, क्लास 4 आसा, क्लास 3 आसा, क्लास 2 जे आसा न्ही तांकां थोडीच कामां लिमिटेड दिता. आनी येदे व्हडले भायले MVR कंपनी जे आसा न्हू तांकां 500 कोटीची कामां, 1000 कोटीची कामां. आनी गोंयचे आमचे आतांच दिपेशान म्हटले ती गजाल, आमचे गावडा भाव जे आसात न्हू सावथाचे ते आदी रस्ते करताले न्हू ते बरोबर चेंबर धरून करताले. आमकां भायले IIT इंजिनियर नाका, आमचे गोंयचेच बरे कॉन्ट्रॅक्टर आसा. हांव बरेच निलेश काब्राला सांगता, तुज्या गांवांत जितले कॉन्ट्रॅक्टर आहा न्हू तांकां तूं कामां दी. आमचे गोंयचे भाव ते तांकां कामां दीत जाल्यार तुजे रस्ते कशे उरतले पळय. व्हडली जायरात करत 14 जून 2014 बांदकामाक सुरवात केल्लो अटल सेतू 5 फेब्रुवारी 2019 लोकां खातीर उक्तो केलो. मांडवी वयलो हो तिसरो पूल GSIDCचे वतीन बांदला. एकूण खर्च 581 कोटी. रातच्या वेळावयलें ताचें रूप मोनेळ घालपी, रंग गुंगावन सोडपी. परवरीचो दिपेश नायक सांगता, भायल्या कंत्राटदाराच्या घशात तुमी कोट्यांनी पयसो ओततात. ते परस भुमिपुत्रांकच म्हटल्यार गोंयकाराकच ही कंत्राटां दिलीं जाल्यार टणक घटमूट अशें पूल बांदून दाखयतात. ऐकात ताचें आव्हान. की आमचे गोंयचे लोक मुळांतले गावडी जे म्हणटा पळय ते रस्तो करताले, ते उठा छाप तांकां शिक्षण कांय नाशिल्लें. पूण जे ते रस्तो करताले ते कितली वर्सां तो उरतालो रस्तो. तांचे कवर पळयात तुमी मांडपाचें, तांचो स्लोप पळयात तुमी कसो दिवपाचो. ते खंय शिकल्यात? ते जल्मा साकून शिकल्यात. ताणें खंयचे कोर्स काडूनात, खंयचे IIT इंजिनियरींग करूना. पूण आज त्या लोकांक आमी कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाकच सोदिनात.
सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे पळय आसात बारीक मोठे जे GICDचे अंडर PWDचे अंडर खंयचे लामाणी खंयचे आंध्र प्रदेशाचे खंयचे आनी खंयचे खंयचे अरे आमचे लोक जे पळय आसात ते आपले म्हणून काम करतात गोंयचे म्हणून काम करतात. फाल्यां समज न्हू रस्त्याक एक तर फोंडकूल पडलें जाल्यार तांकां लज दिसता की बाबा हो रस्तो आपणे केल्लो म्हणून. ही परिस्थिती आयल्या गोंयचे जे आमचे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर आसात गोंयचे मातयेचे जे लोकांनी जितले रस्ते बांदले हे बांद बांदले कलवटां बांदली आगर बांदले सगळे लोकांनी न्हिदून दवरले तांकां कोणाकच काम मेळना. कित्याक मेळना सीएमान हाजी सोक्षमोक्ष करपाक जाय शहानिशा करपाक जाय. हे रस्ते काल केल्ले आज कितें काय निकळून वतात कॉन्क्रिटाचेर कितें काय म्हणल्यार हांगा डांबर घालतात. अरे आमचे लोक नात आमचे लोक कितलेशे पटीन मुखार आसात. आमी पयल्यात अशे रस्ते पुर्तुगेज टायमांनी आमच्या गावड्या लोकांनी केल्ले आतां पर्यंत आसात फक्त ताचेर फक्त डांबर चडयला आनी काय ना. विचार कर सीएम भायल्या लोकांक तूं समज म्हूण तूं हांगा व्हडले व्हडले कॉन्ट्रॅक्ट दिवशीत हे पूल बांदपाक दिवशीत तर तांणे आमचे बरें जावचें ना. आमच्या लोकांक आतां कामाच ना बेकार पडल्यार सगळे कॉन्ट्रॅक्टर कोणाकच खंयच कामां नात. खंयचे कॉन्ट्रॅक्टर आमचे खरोखरच आतां गळफास दितले आनी मरतले दिसता म्हाका. आमच्या गोंयच्या लोकांक कॉन्ट्रॅक्ट दी. परवरी आणि पणजे मदलो केबल स्टेट पूल लांबाय 5.1 किलोमीटर 14 जून 2014 दिसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हस्तुकी बुनियादी फातर 5 फेब्रुवारी 2019 दिसा येरादारीक उक्तो. उक्तावणा गोंयचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारा बरोबर केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीची हजेरी. GSIDCचेर पूल बांदपाची जबाबदारी. एकूण खर्च 581 कोटी. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. फटींगपणान जमिनी घशात घालप हो सादो मुद्दो न्हय. लोकांनी बनावट कागदपत्रां वापरून जमिनी विकून उडयल्या उपरांत जायत्या गोंयकारांनी जाणट्यांच्यो जमिनी वगडायल्यात. आता हो मुद्दो बरोच गाजता. ह्या विशयाचेर गोवा 365 उतोर्डा वाठारांत जमीन वगडावन बशिल्ल्या एका बळी कडेन उलोवप केलें. पळयात. बेकायदेशीर जमीन हडप आणि ट्रान्स्फर प्रकरणाची चौकशी करपा खातीर सरकारान SIT तयार केल्या. 92 जमनी फटींगपणान रुपांतरीत केल्यात अशें चौकशे वेळार उक्ताडार हाडपी 30 जाणांक SITन अटक केल्या. ह्या जमिनीचेर जावपी सगळ्यो कार्यावळी बंद करपाचे आदेश मुख्यमंत्र्यान जिल्लो अधिकाऱ्याक दिला. आंतोनियो बार्बोसा उतोड्याचो आनी एक बळी थारला. उतोडाची ताची कौटुंबीक जमीन कोणी तरी ताका फटोवन घेतल्या. तो पुलिशीत कागाळ बरोवपाक आयिल्लो त्या वेळार ताणें सांगलें. SP को तेजे इन्क्वायरी को SIT ते पयले कंप्लेन केले ते जाले हांवें पयले कंप्लेन केली SP केली आनी गव्हर्नर केले आनी CM केले म्हाका सुकले आनी ग्रॅबिंग द प्रॉपर्टी हय स्पेशली चड ग्रॅबिंग म्हाका एविडेंस आहा सगळे डॉक्युमेंट आहा ग्रॅबिंग कोताय. आतां हांव येयलो SP मॅडम तो नाम आसता हांवें पयले वेर्ना आनी DGP आनी सगळे कंप्लेन दिली कांय एक्शन घेतलो. लँड माफिया हे करीत रावले ग्रॅबिंग. विजिलन्स 20 years बॅक हांवें सगळे कंप्लेन कांय केलो म्हाका एविडेंस आहा आनी फ्रॉड केलो. हांव पर्सनली ताका सांगलो हे भशेन ग्रॅबिंग आनी जाय जाणां प्रॉपर्टी ग्रॅब. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक रावत. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. भौशीक बांदकाम खात्याक खऱ्यांनीच काम करपाचें ना काय मुद्दम जावन पावसा आदली कामां दवरल्यात कळपाक मार्ग ना. होच प्रस्न थळावे पंच सरपंच आमदार वा मंत्र्यांकय लागू पडटा. बरे रस्ते हे उपकाराची गजाल न्हू हक्काची गजाल. पूण तिवूय सरकार दिवपाक पावना जाल्यार पळयात फोंडा कुर्टी आनी आसगांव ते पर्रा रस्त्याची अवतिकाय. सुरबेक या कुर्टी फोंडे वाठारांत. कुर्टीचो हो कोपरे वाडो आनी ह्या वाड्याक लाभलेलो हो रस्तो. पावसांत तो दिसना कित्याक तर तो उदका पोंदा गेल्लो आसता. खूब वर्सां जालीं. PWDची कृपा. रस्त्यार मदीं फोंडकुलां आसात तीवूय दिसनात.
लोकांक अशे तरेन रस्तो होपचो पडटा. वेंचणुके आदीं ह्या लोकांक फुडाऱ्यांनी कांय उतरां दिल्लीं. कितें ती आयकुया तेंच्याच तोंडांतल्यान. आमी आतां डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडेन मागता, कित्याक आतां तरी हे म्हणजे आतां कितें लोक रस्त्यार येयले म्हणटकीर आतां लोकांचे सांगण्यान तरी तेंच्यांनी हे कितें तरी हेजेर उपाय काडचो अशें ह्या सगळ्याच्या गांवच्याचें मत आसा. इलेक्शना पयलीं सगळ्यांक सांगून पळयलां आमी तशें, पण कोणूच करता म्हणपा लागले. इलेक्शन जावन रोखडें मागीर करता म्हणपा लागले, आतां कोणूच कांय करिना. हांगा मरे सदांच वर्सां कितलीं वर्सां जालीं उदक भरता हें अशें, आनी हें उदक वचपाक वाडना. आनी पंचायतीक बी सांगलां, इलेक्शना पयलीं सगळ्यांक सांगून पळयलां हांगा करता म्हणटा, पूण कोणूच कांय करिना. हांगा उदक भरतकूच येवपाक वचपाक मातशें खूब त्रास जाता रे. केन्नाच्यान जाता हें? हे जाली खूब वर्सां जालीं. पावस वर्साचे वर्सां चालू आहा. प्रत्येक वर्सा आसात ते. पंचायत कितें म्हणटा? पंचायतीक कळयलां आमी तशें. कितें म्हणटा ते? करता म्हणटा, करिना न्हू, करता म्हणटा. भुरगीं वता शाळेन. इस्कॉलाक येवपाक वचपाक होच रोड तुमकां? हय, हो तुजो रोड. त्यान भायर दुसरी ट्रॅफिक येता ह्या अर्दा चालू ट्रॅफिक चालू आसता. 26 रातची सो चालू आसता. हो रोड खंय वता? दादा वैद्या कडेन वयता. मार्शेलान साई पुणे सर्वीस. इंडस्ट्रीन सगळ्या रोड हो तुका बऱ्याक पडटा. उजगांवच्यान शॉर्टकट वचपाक. रस्त्या कुशीक वालेत म्हटल्यार उदक व्हांवून वचपा खातीर खळी नासप ही लजेची गजाल. ह्या रस्त्यांक वालेती नांवाचो प्रकार खूब तेंप जालो मेळकच ना. स्कुटरी, फोर व्हिलरी, फेरीबोटीवरय चलोवच्यो पडटात. शाळेंत इश्कॉलाक वचपी भुरग्यांचे हाल जातात. भुरगीं पडटात लेगीत, पूण फुडाऱ्यांक कितें पडिल्लेंच दिसना. थळाव्यांक फुडारी गृहीत धरतात काय कितें? हांगासर कामा वयतना सदांच भिजता आनी सायडीचो रांग गावना, वयल्यान भिजोन वयता. आनी आयज बाय म्हाजे हांगा पडले वयता आसतना, इस्कॉला वयता आसतना. आमकां सदां हांगा त्रास जाता. आमकां उदकाच्यान सदां चलोवन येवचें पडटा. कॉलेजी वयतना कपडे पॅन्ट सगळे भिजोन वयता आमचे. गाडी बीन येयल्यार सगळे उदक आंगार येता. भुरग्यांक सुद्दां चलपाक जायना आमकां कोणाक. सदां थंय उदक भरता. आतां तर कांय भरूं ना. आतां पावसा आनी येयल्या आनी चड वयर सुमार येता, भेंड्या पर्यंत उदक येता. पॅन्ट कपडे सगळे भिजोन वयता आमचे. हे आतां जाले वर्सान वर्सा सदां अशेंच आसता. कोण कांय करना. फोंडकूल आसा थंय व्हडलो आनी लोकांक कळना आनी सगळीं थंय पडटा सुद्दां. बायक पडटा, गाडी बीन मदींच बंद पडटा. आनी आतां काडुया कळंगूट आनी शिवोली मतदारसंघांतल्यान वतल्या रस्त्यांची भोंवडी. आसगांवच्यान पर्रा वचपी हो रस्तो. हाका रस्तो कित्याक म्हणप हे आदी थारावचें पडटलें. पळयात, गाडयांकार फोंडांतल्यान रस्तो सोदतात काय रस्त्यांतले फोंड वाटायतात तेंच कळना. खड्डे मुक्त गोंय जालेंच ना. पावसा आदीं रस्त्यार डांबरय पडलें ना. सस्ते कमाल रस्ते में तशें रस्ते कमाल सस्ते में जाला काय कितें तुमीच थारावपाचें. गोवा 365 खातीर पर्रा आसगांवच्यान ब्युरो रिपोर्ट. जाल्यार कुर्टी फोंडेच्यान कृष्णा नायक. कोयर कोण करता, मनीस काय जनावरां? जाप अर्थातच मनीस. मनीस समाजात रावता, मागीर आपलो वाठार नितळ दवरपाची जबाबदारी कोणाची? अर्थातच मनशाची. ही शाणेपणां मनशाक कित्याक सुचनात? उजगांवचे लोक ताचीच जाप सोदतात. उसगांवच्या तिस्क वाठारांत रस्त्या कुशीक रान आसा. कोण पळोवचो ना अशें म्हणत लोक हे वाटेवयल्यान गाडयो घेवन वतना हळूच कोयराच्यो पोटल्यो काडून भिरकटायतात. थळाव्यांक विनाकारण घाणी सोंसच्यो पडटात. थळावे यंत्रणे बरोबर भलायकी अधिकाऱ्यांनी ह्या वाठारांत लक्ष दिवचें अशें थळाव्यांनी मागलां. आयकात. हांगा तुमी पळयला आसतलें कितलोसो कचरो जाल्लो आसा. आनी असो कचरो जाल्लो आसा तो कोणी साद्या मनशान उडोवना. हांगा जे कोण फ्लॅटांनी बरे रावता तेंच्यांनी कितें केलां, पोतयांनी भरला आनी कचरो उडयला. कारण हे फॉरेस्टान कोणूच तांकां विचारना. आनी ताका लागून हांगासर इतली रोगराई पसरलेली आसा. हांगा डेंगू हॉस्पिटलान म्हणटा पळोवंक वचत जाल्यार पेशंट डेंगू आसा, मलेरिया आसा. हे लोक कोण जबाबदार? आमी प्रत्येक जाण आमच्या पंचांक आनी हांकां जबाबदार धरता. पूण नागरिकांनी म्हणून तेजी मात तरी खबरदारी घेवंक जाय. कारण तुमी पळयला आसतलें कचरो पळयला आसतलें लोक कितें पिशवेनी भरता आनी काडटा आनी उडयता. थंय मागीर भटकी कुत्री येता आनी ते सगळ्याक करता. हाजेर मातशें सगळ्या लोकांनी हें धरचें. सगळ्याक कितें गोवोरमेंटा कडेन दोश दिवन कांयच फायदो ना. कित्याक आपुणूय हेजी जबाबदारी घेवंक जाय. हेच आतां पळय हांगा हे फॉरेस्टान तिस्कार फॉरेस्टान म्हण मागीर अवंती नगर म्हण आमचे सिद्धेश्वर नगर म्हण प्लस मागीर टाकीवाड्यार म्हणटा तो सगळो कचरो म्हणटा तो एक लायनीन उडयल्लो आसा. आनी हो रोगराई कोणाक जाता? आमकांच जाता. हे लोकांनी सुद्दां मातशें मात तरी चिंतपा जाय. लोक कितें करता, घरान कितें हें करता, पोतयांनी भरता आनी उडयता काडून, तेंचें काम सोंपलें. पूण ही रोगराई जाल्यार न्हू भुरग्यांक बाळांक सगळे त्रास जाता आनी रोगराई येयल्ली आसा.
हॉस्पिटल म्हणून कितले म्हणून कंट्रोल तरी हांगा सेंट्रल हॉस्पिटल स्टाफ बरे तरेन कंट्रोल करता. इतले हे येता कितलेशेच पेशंट येता हांगा. पूण हांव लोकां कडेन इतलेंच मागता की तेंच्यांनी मातशी तरी आपल्याक कितें तरी धोका जातलो, खंय तरी रोगराई परिस्थिती हे लोकांनी लक्षांत घेवपाक जाय. प्रत्येक फावटी पंच आनी सरपंचाक दोश दिवन फायदो ना, तशेंच आमदाराकूय दोश दिवन फायदो ना. आनी तरी आसतना हांव रिक्वेस्ट करता आरोग्य मंत्र्या हो तांचो वाड जाल्ल्या कारणान तेणी म्हाजे हेजेर कॉन्सन्ट्रेट करचें आनी हांगा हेजो फवारो बी मारचो. कित्याक हेका जळारीक लागून मातशी तरी हेल्थान तेजे दखल घेवची आनी फवारे बी मारून मातशी तरी कंट्रोलान हाडपाचो प्रयत्न करचो. पंचायत गार्बेज कलेक्शन करना? गार्बेज करता काय म्हाका तितलें ना. आमचे धारबांडान तरी थोडे करताले, पण आतां कितें जालां तें म्हाका बंद जाल्लें आसा भौतीक करून. आतां हो गार्बेज पयलो कशें म्हणून पंचायतवाले सांगतले, हे तांकां सुद्दां प्रश्न आसा कितले म्हणून सांगतले. आतां पयलां हे सगळे फ्लॅट्सांनी बी रावताले लोक आसा काडटा भरतानी उडयता, तेंची जबाबदारी सोंपली आनी काडटानी मागीर शासनाक दोश दिता. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नाईक. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. हरवळेचो धबधबो पर्यटनाचें आकर्शण जावन रावला, पूण खास करून पावसांत पर्यटक बुडपाच्यो दुखेस्त घडणुकोय हांगा घडटात. अशा कांय भिरांकूळ घडणुकांक लागून आतां थळाव्यांनी मुख्यमंत्र्या सयत अधिकाऱ्यां कडेन संपर्क साधून हांगाच्या घडणुकांची दखल घेवची अशें मागलां. हरवळ्याचो धबधबो हो एक फामाद धबधबो. तसो वर्सभरय तो पर्यटकांचें लक्ष ओडून घेता. पूण पावसाळ्यांत उदकाचो प्रवाह चड आसता, जाका लागून खोलायेचो थाव नाशिल्ले पर्यटक व्हांवून वतात. अशे तरेन कितलेशेच पर्यटक बुडल्यात. मडी सोदप लेगीत कठीण जाता. ताका लागून नौदळाक आपोवचें पडटा. थंय एक जागा मध्य एक जागा आसा, उदक एकदम कमी आसा, पूण थंय खडप आसा. काही लोक ते देवाचें खडप म्हणटा, पूण थंय जेन्ना वयता तेन्ना तूं भोंवड्यान घुसपट्टा आनी पोमाला वचून लॉक जाता. आनी काळाक व्हेरी डिफिकल्ट. इतलें की गेल्या वर्सा फायर सर्विसान काडल्या, पूण तेच्या पयलीं जे इन्सिडंट्स आहा तेन्ना फायर सर्विसाक सुद्दां तेजो बॉडी काडपाक डिफिकल्ट जाल्ली आनी नेवीक आमकां आपोवचें पडलेलें. ही गोश्ट घडची न्ही. प्रत्येकान जी परिस्थिती आहा ती समजून घेवची, स्वताची काळजी घेवची. आनी म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे मद्य पार करून थंयसर वयचें न्ही, कारण ती एक जागा आहा, ती एकदम आमची सेक्रेट जागा आसा, देवाची जागा आसा. ही एक गोश्टीचें हे घेवची, कारण मद्यपान केलें तर मनशाचें स्वताचें. हांगा सुरक्षा रक्षक नासलो तरी थळाव्या देवस्थानाचो सुरक्षा रक्षक लोकांक उदकांत देव नाकात अशें सांगतालो, पूण ताचें कोण आयकनासले. उपरांत थळाव्या लोकांनी मुख्यमंत्र्याक गाराणें घातले. धबधब्याचेर सुरक्षा रक्षक नेमपाचें ताणें उतर दिलां. सेक्युरिटी ज्यो पळय ज्या जाग्यार पळय उदकान पळय ज्या जाग्यार न्हांवपाक पळय वयताले ट्युरिस्ट किंवा भावीक, तांकां थंय भितर वचपाक जायना म्हणून आमी सेक्युरिटी दवरलेले आसा, जे डेली सकाळी 8 ते सांजे 5 पर्यंत आसतात. जे आमकां एक तर आयदर फ्रॉम आमच्या सांखळे आउटपोस्टा वचून किंवा बिचोले पुलीस स्टेशन वचून येतात आनी तेंचें लक्ष आसता. आनी भितरसून एक दीस किंवा दोन फावटी जो पुलीस इन्स्पेक्टर आमचो PI आसा पळय बिचोलसून तो येवन रावंड मारून वयता. आनी वार्षिक हेजे इन्सिडेंट 2-3 जाण मरतात बी थंय. ह्या वर्सा तुमी कितें मरताले कित्याक ज्या जाग्यार आमचे जे सेक्युरिटी आसली, आमचे देवस्थानचे सेक्युरिटी दोग जाण आसले, तांकां कोणूच आयकनासलो आनी हो टुरिस्ट स्पॉट म्हणटाले. तुमी कोण सांगते आमकां तुमचें हें देवस्थान, तुमी फक्त देवस्थान पुरते आसा म्हणटाले. म्हणून आमी सरकारा कडेन सांगलें. सरकारा कडेन सांगल्या बरोबर मुख्यमंत्र्यान तेजी दखल घेवन आमकां होमगार्ड आनी पुलीस दिले. ह्या वर्सा स्ट्रिक्ट ह्या वर्सा स्ट्रीक आसा. तशें जाय तशें न्हांवपाक म्हणजे भितर खोल पाण्यान वचून न्हांवपाक किंवा हें करपाक ह्या वर्सा गावपाचें ना. गोवा 365 खातीर हरवळ्याच्यान महेश गोवेकार. फोंडेच्या आल्मेदा इश्कोला भायलो रस्तो दाटिल्लो आसता. गर्देक लागून जायते खेपे येरादारी आडावन उरता. स्कुलाच्या आवारांत भितर आनी भायर सरपी शाळेच्या भुरग्यांक वाहनांचो धोको निर्माण जाल्लो. लोकांनी कागाळी केल्यो. फोंडे पुलिसांनी आतां थंय बॅरिकेड आनी कर्मचारी दवरल्यात. पळयात. फोंड्याच्या आल्मेदा स्कुला भायर पालक भुरग्यांक सोडपा खातीर आनी व्हरपा खातीर गाडयो घेवन येतात, जाका लागून येरादारीचेर ताण येतालो. गोवा 365 ह्या प्रस्नाचेर उजवाड घातलो. त्या उपरांत फोंडा येरादारी सेलान कंट्रोल हाडपाच्या हेतान स्कुला लागसार बॅरिकेड आनी येरादारी कर्मचारी दवरले, देखून प्रवाशांक सुसेग मेळ्ळा. स्कुला भायर पुलीस गाडयो चलोवप्यांक दिका दाखयतना पळोवपाक मेळ्ळे. नो पार्किंग झोनांत उबी केल्ल्या वाहनांक व्हील क्लॅम्पाय लायली, पूण फुटपाथाचेर उबे केल्ल्यो 2 व्हिलरी अजूनय येरादारीत नेम मोडटाना दिसतात. 987 for over speeding 987 using mobile phone while driving 75 cases and driving dangerously so 142
or without helmet we have booked till today 4,180 without helmets, and these are all rest are this is lane cutting and all. Till today we have booked all violations. Till today we have booked cases up to this is 25,100 cases till today. January till 25. License suspension we have sent for license suspension. Total is 1,110. We have sent proposal for license suspension. And it has already been out of which there are 1,110 license suspension, 20 are without license. So there is no question of suspension. Revenue collected. Revenue collected itself 71 lakh. Revenue collected 56,650 since January till today. January to now. मजगती फोंडा येरादारी पुलीस सेलात फाटल्या 6 म्हयन्यां सावन सुमार 25,100 येरादारी नेम मोडपाचे केशी नोंद केल्यात. जानेवारी 2022 ते 25 जून 2022 मेरेन खात्यान 71,56,650 रुपयांची कमाई केल्या. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नाईक. न्यूझीलंडा आड जाल्ले माळे जिखल्या उपरांत म्हजे अपेक्षे भायर खेळी केल्या. ह्या उतरांनी इंग्लंडाचो प्रशिक्षक ब्रँडन मॅक्युलमान आपलो कसोटी कर्णधार बेन स्टोक्साची तोखणाय केल्या. इंग्लंड बेगीनाच भारत आड टेस्ट मॅच खेळटलो. स्टॉक्स आणि ताच्या पंगडान संवसारीक कसोटी माळेचेर जैत मेळयली आनी 3 मॅची वेळार पंगडान वापरिल्ल्या सकारात्मक मानसिकतायेची जायत्या जाणांनी तोखणाय केली. ऑलरावंडरान खेळा कडेन आक्रमक पद्दतीन केल्ले वृत्तीत बदल हाडलो अशें मॅक्युलमान सांगलें. इंग्लंड कसोटी पंगडाच्या प्रशिक्षकान इवन मॉर्गनाची तोखणाय केल्या, जो आपल्या आंतरराष्ट्रीय कारकिर्दींतल्यान निवृत्त जावपाचो आसा अशी बातमी आसा. इंग्लंड क्रिकेटाचेर मॉर्गनाचो परिणाम म्हत्वाचो आसा आनी तो एक जबरदस्त फुडारी अशें मॅक्युलमानान सांगलें. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. फाटल्या सप्तकांत गोग्यांनी घालून घेतलेलो पावस ह्या सप्तकांत मात विसव घेतलो. पूण 29 आनी 30 वेर 30 ते 40 किलोमीटर वेगाच्या वाऱ्या सयत पावस परतून घसघसून रकतलो. हवामान खात्याचो अदमास पळयात. आयज चडशा वाठारांनी हवामान सुकें उरलें. चडावत तापमान 32 जाल्यार उणें तापमान 23 डिग्री सेल्सियस उरलें. खवदळिल्लो दर्या आनी अशांत हवामानाक लागून 1 जुलय मेरेन नुस्तेकारांक दर्यांत न वचपाची शिटकावणी IMDन दिल्या. 29-30 वेर घोग्यांनी पावस. फुडल्या 48 वरांक नेटाच्या वाऱ्या सयत पावस. चडावत आनी उणें तापमान 32 ते 23 डिग्री सेल्सियस. 1 जुलय मेरेन नुस्तेकारांक खाशेली शिटकावणी. फुडल्या 5 दिसांक व्हडल्या ल्हाराची शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोंयचो बुलंद आवाज गोवा 365. मोग आसचो.